चवत sponsored by BS Channabasappa and Sons, The Textile Mall. co-sponsored by पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. supported by सुनील टेक्सटाईल, श्री समादेवी मंदिराजवळ, नार्वेकर गल्ली, बेळगाव. वी डेकोर, इनोवेटिंग लाइफस्टाइल. श्री बालाजी हार्डवेअर गॅलरी CMM Arena Mercedes and चौगुले इंडस्ट्री लिमिटेड. Bringing happiness in every celebration. BS Channabasappa and Sons, The Textile Mall, Tilakwadi, Belagavi.
bringing happiness in every celebration. B.S. Channapasappa and Sons, The Textile Mall, Tilakwadi, Belagavi. 132 वर्षाची दैदिप्यमान गौरवशाली सोनेरी परंपरा, अनुभवी व कुशल कारागिरापासून घडवलेले दागिने घालून खरोखरच सजली सुवर्ण नारी. लखलखत्या आभूषणाचा सोनेरी संगम, पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. साडी असो व ड्रेस मटेरियल, सर्व पॅटर्नच्या व्हरायटी आता एकाच छताखाली. सुरत, बनारसी, साऊथ, इलकल, बेंगलोर, जयपूर. साडी, ड्रेस मटेरियल आणि टेक्सटाईल 4 दालनांचं प्रशस्त शोरूम, अतूट विश्वास आणि ग्राहकांच्या पसंतीची 1985 पासूनची दैदिप्यमान परंपरा. कापड दुकानदार, घरगुती व्यावसायिकांना होलसेल दरात खरेदीची संधी. सुनील टेक्सटाईल, श्री समादेवी मंदिराजवळ, नार्वेकर गल्ली, बेळगाव. कॉन्टॅक्ट 9341114777 आणि 9980241155. We Decor, innovating lifestyle. A specialist in exclusive range of wallpapers, curtains and furnishings, Sleepcraft mattresses and many more. We Decor, Ram Lincoln Road, Sherry Gully Corner, Belgavi. Wishing everyone happy Ganesh Chaturthi. घरातले इंटेरियर बदलपाचे आसा? बेळगावाच्या प्रसिद्ध बालाजी हार्डवेरान मुजरत भेटियात. गोंयकारां खातीर स्पेशल डिस्काउंट. संपर्क करात 9448036853 आणि 8197941732. Mangal Murthy, value for money offer started at CMM Arena from 25th August to 29th September. To make this Ganesha festival more interesting for its shoppers, up to 40% off on furniture and appliances with a free gift on appliances. Full home pack starting from 39,999. Combi offer, package deals and exchanges available with finance. Visit showroom and experience it yourself. CMM Arena, Mercedes. शिवताण्डवम् नटेश्वरम् साम्भ सदाशिवम्
Chawat was sponsored by BS Channabasappa and Sons, The Textile Mall. co-sponsored by पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. supported by सुनील टेक्सटाईल, श्री समादेवी मंदिराजवळ, नार्वेकर गल्ली, बेळगाव. V Decor, innovating lifestyle. श्री बालाजी हार्डवेअर गॅलरी CMM Arena, Mercedes. and चौगुले इंडस्ट्री लिमिटेड. उजळले डोळे हृदय आनंदाच्या लाटा. Bringing happiness in every celebration. BS Channabasappa and Sons, The Textile Mall, Tilakwadi, Belagavi. 132 वर्षाची दैदिप्यमान गौरवशाली सोनेरी परंपरा. अनुभवी व कुशल कारागिरापासून घडवलेले दागिने घालून खरोखरच सजली सुवर्ण नारी. लखलखत्या आभूषणाचा सोनेरी संगम. पोद्दार ब्रदर्स, खडे बाजार, बेळगाव. बाबा खंय हांव इतल्या म्हयन्यांनी घरा आयला आनी तूं जाणा गो शाण्या तुझ्याच खातीर सुटी काडिल्ली पूण आतां अजिबात काय वेळ ना म्हाका. बाबा अरे राव राव हे घे व्यवस्थित खा. एकटोच खा. होय वखद घे. टायमर घे, विसरशी घेता ना जाल्यार मोबायलाचेर टायमर लाय पळया. सायबिणी करता. राव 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 आता कितें हे घे. आता ही कित्याक? आज निमणी तारीख. व्हडली लायन आसतली, बिल्डिंगेचे भायर पावतली. अरे कितलो वेळ वतान उबो रावतलो तूं? अरे राव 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 हे घे. आता हे कित्याक? अरे कितलो वेळ उबो रावतलो? बस मदी मदी. अरे आता हांगा कित्याक बसलो तू? चल बेगीन, लायन केदी व्हडली जातली. अरे ही सगळी सर्कस कित्याक? तुका खबर ना? अगो लायटी बिल भरपाची आज निमणी तारीख. दवर ते सकल बिल दी. जाले अशें कशें? गोंय सरकाराची करामत. एका मिनिटान आसा थंयच्यान जायती बिलां भरात. गोवा ऑनलायन सायटीर वचप आनी कंज्युमर डिटेल्स घालप. मागीर UPI, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, नेट बँकिंग जाय त्या पद्दतीन पेमेंट करप. फक्त जाय ते इंटरनेट. ते तर आमचे कडेन आसाच. तुजो पप्पा दिसभर फेसबुक, व्हॉट्सॲप, युट्यूब हातूंतच आसता. म्हणल्यार आमी दोगांय. तशें जाल्यार सोमते हे उदकाचे बिल हांगा हाडटे हांव भरता. आता फक्त लायटीचे आणि उदकाचेच बिल न्हय तर बर्थ सर्टिफिकेट, मॅरेज सर्टिफिकेट, रेसिडेंस सर्टिफिकेट आणि हेर जायत्यो गोष्टी घरा बसल्या बसल्या goaonline.gov.in ह्या सायटीचेर आता सरकारी कचेरींत फावटी मारपाची गरज ना. आता इनलाईन नाही, आता सगळ्यांक ऑनलाईन. दरेक गोंयकाराचो आधार. डॉक्टर प्रमोद सावंताचें गोंय सरकार.